चॅनलान तुमचे हाय सगळीं आनी हाय बरी आनी आयज हांव करतलें फिश कटलेट्स आनी हांव ती तुमकां रेसिपी शेअर करतलें। बांगडे हांवें क्लीन करून दवरले आनी आतां हांव ते उकडोवंक घातलें आनी ती उकडोवंक घातलें हांव ते कितलीं घातलें हांव तुमकां दाखयतलें। सो गायज हांवें तितून मीठ घातलें, थोडोसो हल्दी पावडर घातला आनी आतां तें हांव मिक्स करतलें। सो आतां ते उकळ म्हणटरी मागीर हांव तुमकां दाखयता की बांगडे उकडून दवरले। आतां हांव पिसून म्हणटरी मागीर तुमकां दाखयतलें। तेंचो हांवें मसाला करपाक सगळ्यो वस्तू घेयल्याय, कोथमीर घेयल्या, 3 मिरसांग घेयले, आलें, मीठ, लसूण, आमसाण आनी एक पियाव कांतून घेयला आनी हेचो कालाफ्रां, 2 तिखी कुडकी घेयले, हळदी पिठो, जिरें आनी मिरयां। आतां पेस्ट मागीर वांटून जाल म्हणटरी हांव तुमकां दाखयता। हाचो ग्रीन मसाला वांटून जाला आनी आतां तें नुस्तें बीन सगळें कितें करपा तें हांव पिसून आतां तें दाखयता। हेचो नुस्त्या कांट काडून दवरले आनी तें बरेंशें पिसून दवरलां आतां आनी मागीर हांव तुमकां कितें करता तें दाखयता। सो पियाव आनी टोमाट घातलां, तेज फोण्ण मारपाचें, फोण्ण मान जाल म्हणटरी मागीर तुमकां दाखयता कितें एड करपाक। सो गायज हेंचेर मगे पियाव फोण्ण रेडी जाता आनी आतां तितून नुस्तें घातलां पिसूडो तें आतां तें मिक्स करपाचें बरें। आतां मिक्स जाल म्हणटरी बरें करून तितून ग्रीन मसाला एड करपाचो। तो ग्रीन मसाला एड केलो म्हणटरी तें बरें करून मिक्स करपाचें, मागीर तें निवपाक सायडीक काडपाचें आनी तितून एक तांत घालपाचें, तांतयान मिक्स करपाचें आनी मागीर हांवें एक प्लेटीन रवो घेयला आनी ती आलमोंड करपा लागलां। आतांचे बरी शेप दिवपा लागलें ती घेवन आनी मागीर अशें करून शेप दिवपाची तेमकां आनी ती शेप दिवन मागीर ती जाल म्हणटरी हांव मागीर तुमकां दाखयतलें। सो गायज ती चोय जाली आनी हांवें ती बरी करून प्लेटीन दवरलेली आनी सगळीं कोण जाल म्हणटरी हांवें बरी करून तेंक प्लेटी मांडून दवरलेली। ती चोय दवरली म्हणटरी फायनली गायज मगे फिश कटलेट फ्राय करून खावपाक रेडी आहाय। ये वीडियो लायक कराय, शेयर कराय, कमेंट माराय आनी म्हाका सपोर्ट कराय। गुड नाइट गायज, टेक केयर।